सरकारान नोकर भरती आयोगाच्या कमिटीविशीं स्पश्टीकरण दिवचें अशी मागणी काँग्रेस पक्षान केल्या। भाजप सरकार जॉब फेअर आयोजीत करता, हातूंत खाजगी कंपन्यांचो आस्पाव आसता। खूब कमी लोकांक ह्या नोकऱ्यांची संद मेळटा, पूण सरकारी नोकऱ्यां खातीर असो जॉब फेअर सरकार कित्याक घेना असो प्रश्न काँग्रेस पक्षान उप्रासला। स्टाफ सिलेक्शन कमिशन हो कायदो 2018 स्थापीत केल्लो, पूण हो कायदो कोणे बंद केलो हो प्रश्न कोणूच सरकाराक कित्याक विचारना अशें काँग्रेसीचो फुडारी एल्विस गोम्साचें म्हणणें। शुक्रारा मडगांवचो आमदार दिगंबर कामतीन सोनसोड्यार वचून कोयर वेवस्थापनाची पळोवणी केली। दर 15 दिसां उपरांत ह्या सोनसोड्याक भेट दिवन कामांची पळोवणी करून कामाविशीं जाणून घेतले। तशेंच फाटले फावट सुक्या कोयरा खातीर 4 मशिनांची मागणी केली। आतां मेरेन पुराय 3 मशिनां ह्या वेवस्थापनार आसात आनी ह्या सुक्या कोयराचें काम बेगोबेग पुराय करपाचो यत्न आसा अशें दिगंबर कामतीचें म्हणणें। 2023 फेब्रुवारी मेरेन हे काम पुराय करपाचो यत्न आसा अशें लेविन्सन मार्टिन्सान सांगलें। ह्या पळोवणे वेळार आमदार दिगंबर कामत, लेविन्सन मार्टिन्स आनी हेर वांगडी हाजीर आशिल्ले। शेतकारांक कसलेंय काम असलें जाल्यार मडगांवच्या विभागीय शेतकी कार्यालयांत वचचें पडटा, देखून कुट्टाळेच्या मार्केटांत शेतकी कार्यालय हाडटलो अशें आश्वासन कुट्टाळेचो आमदार आंतोन वाझान दिलें। शुक्रारा कुट्टाळे मार्केटांत स्थलांतर जाल्ल्या वीज खात्याच्या कार्यालयाचें उक्तावण केल्या उपरांत तो उलयतालो। तशेंच हें कार्यालय कुट्टाळेच्या मार्केटांत हाडपा खातीर सगळ्या सरपंचांनी आपल्याक सहकार्य करचें आनी हें काम पुराय करपा खातीर हांव यत्न करीत रावतलों अशें ताचें म्हणणें। पेनादी फ्रांस पंचायतीन थाराव घेवन शुक्रारा मालीम जेट्टी लागसार आशिल्ली बेकायदेशीर अतिक्रमणां मोडपाचें काम हातांत घेतलें। ही बेकायदेशीर अतिक्रमणां रस्त्यार आयिल्ल्या कारणान गाडयांक आडमेळी जाता, देखून ती अतिक्रमणां काडून उडयली। रस्त्यार बेकायदेशीर अतिक्रमणां जाल्ल्या कारणान जेट्टी कडेन येरादारीची कोयणी जाताली। योग्य सुवात पळोवन मालीम जेट्टी कडेन आशिल्ले गाडे आमी बेगिनांतल्या बेगीन काडून तांकां स्थलांतरीत करतले अशी माहिती पेनादी फ्रांस पंचायतीचो सरपंच स्वप्नील चोडणकारान दिली। गोंयांतलो ड्रंक अँड ड्रायव्ह केसीस सुमार 80% देंवल्यात असो दावो मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान केला। गृह मंत्रालयाच्या फुडाकारान उखलिल्ल्या पावलांक लागून ह्यो केशी कमी जावंक लागल्यात अशें मुख्यमंत्र्याचें म्हणणें। CSR एक्टिव्हिटी खाला हिरो मोटर कॉपान 100 मोटरसायकली गोंय पुलिशेक दिवपाच्या कार्यावळी वेळार मुख्यमंत्री उलयतालो। ह्या मोटरसायकली अश्यो करच्यो जेणे करून त्यो पुलिशेच्या आसा हें कळटलें आनी ताका GPS लेगीत बसोवचे जेणे करून पुलीस खंय भोंवता तें तांकां कळटलें अशें मुख्यमंत्री म्हणटा।
सांगेच्या बँड वाडो दाणो पुलाचे काम फुडल्या वर्साच्या मे म्हयन्या मेरेन पुराय करतले अशी माहिती मंत्री सुभाष फळदेसायान दिली। पुलाचे काम पुराय जाय मेरेन कंत्राटदाराक पैसे फारीक करचे नात अशें तांचें म्हणणें। आदली 2 वर्सां कोरोना आनी उपरांत पावसाक लागून पुलाचे काम आडकून पडिल्ले, पूण आतां हे काम नेटान चालू आसा। दुसरे वटेन तळावो नगरसेवक मॅथ्यू डिकॉस्टानूय ह्या पुलाचे काम बेगीन कित्याक जायना अशें म्हणीत टिका केल्या। गोयच्या बेरोजगारी विशीं गोय सरकारान नीती आयोगाक चुकीची माहिती दिल्या, तशेंच नीती आयोगाच्या अहवालांतली माहिती चुकीची म्हणीत मुख्यमंत्र्यान राज्य आनी केंद्र सरकाराचो समरवय ना हें दाखोवन दिला अशी प्रतिक्रिया काँग्रेसीन व्यक्त केला। हो सरकार गोंयकारांक सदांच फटयता असो आरोप काँग्रेसीचे अध्यक्ष अमित पाटकारान केला। जाल्यार आंकडेवारीचो कोत केल्यार 20,000 न्ही जाल्यार सध्या गोंयांत 30,000 बेरोजगार तरणाटे आसात अशें काँग्रेसीचो फुडारी कार्लोस फरेरा हाणें म्हणलां। गोयचे राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लय हांणी दिवचलच्या इतिहासीक निमोझेग्याची पळोवणी करून ह्या थळाची म्हायती जाणून घेतली। ह्या वेळार तांचे वांगडा तांची घरकान्न तशेंच आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये आनी प्रेमीन शेट हाजीर आशिल्ले। गोंय संपूर्ण यात्रे खाला राज्यपाल पिल्लय हांणी शुक्रारा दिवचल मतदारसंघाचो दौरो केलो। ह्या वेळार तांणी 17व्या शेंकड्यान धर्मवीर संभाजी महाराजान बांदिल्ल्या निमोझग्याक भेट दिली। औरंगजेबाचो पूत अकबर हाका लागून हो निमोझगो बांदिल्लो असो इतिहास आसा। ताचे पयलीं राज्यपालान गांवकार वाड्या वयल्या श्री शांतादुर्गा देवीचें दर्शन घेतलें। उपरांत शारांतल्या आवर लेडी ऑफ ग्रेस चर्चीन वचून सायबिणीचें दर्शन घेतलें। गोयच्या जेवणाक गोडाचो वापर चड प्रमाणात जाल्लो दिश्टी पडटा। पुर्विल्ल्या वेदीक काळासावन वापरिल्ल्या गोड पदार्थां भितर गोड हो एक पूर्ण गोड पदार्थ जो भरपूर रगत आनी स्नायू तयार करपाक शकता। सगळ्यांत चड प्रमाणात गोडाचो प्रकार उसाच्या रोसान तयार करतात, हाका साकर गोड म्हणटात। चिकी, खीर, शीर, डोसा सारक्या पदार्थांत ताची भरपूर रूच आनी रंगा खातीर वापर जाता। काजुराचे गोड, जाका डेट पाम अशें म्हणटात, ताची चव चॉकलेटी सारकी आसून तातूंत भरपूर प्रमाणात मिनरल्स मेळटा। हे गोड उपचारात्मक गुणधर्मा खातीर वळखतात। अस्तंत बंगालांतल्या कोलकाता वाठारांत ते सहजपणान मेळटा। नाल्लाच्या रोसांतल्यान तयार केल्ल्या नाल्लाच्या गोडान मॅग्नेशियम आनी आयर्न भरपूर प्रमाणात आसता। आता बातमी समेस्त आधार कार्ड धारकांक खातीर। दर एका आधार कार्ड धारकाक आतां आपली वळखपत्रां 10 वर्सांतल्यान एकदां तरी अपडेट करची पडटली। इलेक्ट्रॉनिक्स आनी आयटी मंत्रालयान जारी केल्ल्या अधिसुचोवणे प्रमाण केंद्र सरकारान आधार कार्डाच्या नेमान दुरुस्ती केल्या। ह्या दुरुस्ती प्रमाण आधार कार्ड धारकांनी आधारा खातीर नोंदणी केल्ल्या तारखे सावन दर 10 वर्सां पुराय जातकीच आपली वळख आनी राबत्याचो पत्तो पुराव्या सयत अपडेट करचो अशें अधिसुचोवणेंत जारी केला। वीस वर्सां परस चड काळा पयलीं पुराय भारतांतली सांस्कृतीक आनी वास्तुशिल्प दायजाची वळख करून दिवपी गोवा इतिहास महोत्सव गोवा दायज महोत्सवाच्या रुपान परतून येवपाचो आसा।
15 ते 19 नोव्हेंबर मेरेन गोवा हेरिटेज महोत्सव जातलो। 5 दिसां भितर पणजेंतल्या 18 दायज जाग्यांचेर भोंवडी जातली। चित्रकारांक त्या थळांचेर चित्रूय काडपाक मेळटलें। जेवणाचो स्टॉल लोकवेद हांचो आस्पाव महोत्सवान केला। 20 दायज भोंवडी आनी 80 परस चड गोंयकार कलाकार आनी कारागीर राज्यांतल्या दायजाचे वेगवेगळे भाग दाखयतले। 5 दिसांच्या ह्या कार्यावळीन गोंयकार कारागीर मातयेची आयदनां, लाकडाची कामां, हातमाग नाल्लाची कामां, हातान रंगयल्ले टायल्स अशी खाशेली कलाकृती दाखयतले। तशेंच धालो, मांडो, फुगडी, घोडेमोडणी, गोफ, कुणबी, कळशी अशे थळावे नाचाचे सादरीकरणूय ह्या कार्यावळीन जातले। शुक्रारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी बंगळुरूच्या रेल्वे स्टेशनाचेर चेन्नई मैसूर वंदे भारत एक्सप्रेस रेल्वेक 5वो बावटो दाखयलो। आयज मेरेन भारतांत सुरू जाल्ल्या वंदे भारत रेल्वे मदली ही 5वी तर दक्षिण भारतांतली पयली अशी एक्सप्रेस रेल्वे आसा। ह्या रेल्वेक लागून चेन्नईचे उद्देगीक केंद्र आनी बंगळुरूचे तांत्रीक आनी स्टार्टअप हब आसा। त्या भायर नामनेचे पर्यटन शार मैसूर हांचे मदीं जोडणी वाडटली अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी ह्या वेळार विधान केलें। दक्षिण कोंकण पंढरपूर म्हळ्यार सोनुले वाठारांतली माऊलीची जात्रा ही जात्रा महाराष्ट्रांतूच न्हय तर देशांतूय फामाद आसा। सोनुलेची माऊली ही दक्षिण कोंकणाची आराध्य देवत म्हूण वळखतात। हो उत्सव सिंधुदुर्ग जिल्ल्यांतलो सगळ्यांत व्हडलो लोटांगण उत्सव म्हूण मनयतात। ह्या जात्रेच्या निमतान गोंय, कर्नाटक, मुंबय, कोल्हापूर सारक्या हेर राज्यांतल्यान लाखांनी देवीचे भक्त आशिर्वाद घेवपाक येतात। पारंपारीक पद्दतीन खण आनी नाल्ल दिवन देवीची होटी भरतात। देवीची जात्रा बुधवार सावन सुरू जाल्ली। जात्रेच्या दुसऱ्या दिसा पुराय वाठारांत माऊली देवीची तरंगा भोंवडायता। देवीचो आशिर्वाद घेवपाक आनी नवस पुराय करपाक लाखांनी देवीचे भक्त हाजीर आसतात। सध्याच्या बिझी शेड्युलांत आपले जिवीत आनी कूड घटमूट दवरची आसत जाल्यार म्हत्वाचो तो व्यायाम। दिसांतली उण्यात उणी 15 मिनटां ही व्यायामा खातीर दिवची अशी तज्ञांचें मत आसा। तशेंच तज्ञांच्या मता प्रमाण व्यायाम हो ल्हान ल्हान एक्सरसायज वरवीं सुरू करपाक जाय। खंयच्यो हेवी एक्सरसायज करता जाल्यार ताचे पयलीं वॉर्म अप करप। तशेंच पयलेच फावट एक्सरसायजाक सुरवात करता जाल्यार सुरवातेक खूब कठीण व्यायाम करप टाळप जेणे करून आंग दुखचें ना। तशेंच व्यायाम करून जाले उपरांत स्क्रॅचिंग अश्यो कांय म्हत्वाच्यो गजाली दिसपट्ट्या जिणेंत केल्यार कूड निरोगी दवरपाक मजत जाता। ह्या सगळ्या वांगडा म्हत्वाचें तें म्हळ्यार वर्कआवट प्लॅन आसप आनी तो सद्दां फॉलो करप। तशेंच व्यायामा वांगडा गरजेचो आसता तो आपलो आहार। हो आहार जाता तितलो ऑर्गेनीक दवरपाक जाय जेणे करून आपली कूड डिटॉक्स जावपाक मजत जाता। शुक्रारा मडगांव नगरपालिके कडेन वर्सां भितर जमिल्लो प्रलंबीत कर भरपा खातीर हप्त्यान भरपाची सुविधा दिवची अशी मागणी मडगांव वेपारी संघटनेचे अध्यक्ष विनोद शिरोडकारान केल्या। खास करून कोरोना महामारी उपरांत आमकां वेवसाय करपाक अडचणी येतात। देखून मडगांव नगरपालिकेन हप्त्याची सुविधा दिल्यार आमकां व्हडली मजत जातली अशें शिरोडकारान ह्या वेळार सांगलें।
वाळपय भलायकी केंद्र आनी माऊस पंचायत हांच्या जोड पालवान कोपाड्डे गांवांत बेरेस्तारा भलायकी तपासणी शिबीर आयोजीत केल्ले. मावशे पंचायतीचो सरपंच सोमनाथ काळे हांच्या हस्तुकी ह्या शिबिराचें उक्तावण जालें. ह्या भलायकी तपासणी शिबिराक लोकांचो बरो प्रतिसाद लाभिल्लो. सुमार 130 गांवांतल्या लोकांनी ह्या शिबिराचो लाभ घेतलो. तळणे पपईंत आशिल्ल्या विटामिन्स, प्रोटीन्स आनी एन्झायम्स अशा गरजेच्या पोषक तत्वांक लागून भलायकेचेर जायते फायदे जातात. तशेंच तातूंत बॅक्टेरिया विरोधी आनी घाव बरे करपी गुणधर्म आसतात आनी पचन जावपाक आदार दिता. तळणी वा पिकूंक नाशिल्ली हरवी पपाय कमी मोलाची आसता. गोंयांत तर पपाय चड प्रमाणांत पळोवंक मेळटा. तळणे पपायेंत फायबर भरपूर आसतात, जे स्टार्च तयार करपाक आदार करता आनी निमाणे आतंकड्यांनी फायदेशीर बॅक्टेरिया खातीर अन्न जाता. तशेंच पचन करपाक मदत करता. डायबिटीजांतल्यान लेगीत मदत जाता. खंयच्याय मनशाक डेंग्यू दुयेंस असल्यार ताका तन्ने पपाईच्या पानांचो रोस दिवचो. तळणे पपायेंत जायती महत्वाची मिनरल्स आसता. इन्सुलिनाची निर्मिती वाडोवपाक ही मिनरल्स उपेगी पडटा. मंगळारा धेन कानाल ओडिशांत जाल्ल्या बाजी राऊत कप उद्घाटन आवृत्तीच्या फायनलीन चर्चिल ब्रदर्स उपविजेते थारले. राजस्थान युनायटेडान बाजी राऊत कपाची उद्घाटन आवृत्ती जिखून राष्ट्रीय रुपयांची व्हड ट्रॉफी मेळयली. फायनलीन चर्चिल ब्रदर्साक तोंड दिवन राजस्थानान खेळाचे सुरवेक 2-0 अशी आघाडी घेतली. पूण निमाणे कडेन मसालेदार रेड मशीन खेळांत परत येवपाक झगडलें आनी 90 मिनटांनी 2-2 अशी स्थिती मेळयली. सर्तीच्या नेमा प्रमाण ही मॅच सरळ पेनाल्टीन गेली आनी हांगाच RYFCचो गोलकीपर रफीक अली सरदार त्या दिसाचो नायक म्हूण झळकलो. ताणें आपल्या ताणून दवरिल्ल्या पांयान लागीं लागीं अशक्य सेव्ह काडून तांच्या पंगडान शूटआवटान 2-4 अशी जैत मेळयली. लोकशायेन भारतीय संविधान सुप्रीम आसा अशें मत गोंयचे राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हाणें उक्तायलें. गोवा संपूर्ण यात्रे खाला राज्यपाल पिल्लय हाणें बेरेस्तारा मये मतदारसंघाचो दौरो केलो. सुरवेक तांणी शिरगांवचे लयराई देवीचें दर्शन घेतलें. उपरांत देवस्थान सभागृहांत जाल्ले बसकेंत राज्यपाल पिल्लय हाणें मये मतदारसंघांतल्या 7 पंचायतींची गाराणी आयकून घेतली. उपरांत ताणें उपस्थित सरपंच पंच वांगड्यांक संबोधीत केलें. ह्या वेळार राज्यपाल पिल्लय हांच्या हस्तुकी डायलिसीस आनी कॅन्सर दुयेंतींक मजतीचे चेक वांटले. आमदार प्रवीण शेट हाणें मतदारसंघांतल्यो समस्या सोडोवपाक वावुरतलो अशें उतर दिलें. ह्या वेळार लयराई देवस्थान समितीचे पदाधिकारी, जिल्लो पंचायत वांगडी, सरपंच पंच वांगडी आनी भाजप कार्यकर्ते हाजीर आशिल्ले. सुमार 100 दिसां उपरांत खासदार संजय राऊत हांची बंदखणींतल्यान सुटका जाल्या उपरांत ताणें आपणाचेर ईडीन केल्ली कारवाय बेकायदेशीर तशेंच राजकीय हेतान आशिल्ली अशें म्हणलां. शिवसेनेचो फुडारी संजय राऊत हांकां पत्राचार प्रकरणांत घोटाळो केल्ल्याच्या आरोपा वेल्यान ईडीन अटक केल्ली. पूण PMLA न्यायालयान बुधवारा जामीन दिलो आनी ईडीन राऊतांक केल्ली अटक बेकायदेशीर आसा असो निवाडो न्यायालयान दिला. ते उपरांत संजय राऊत बेरेस्तारा उद्धव ठाकरेक मेळ्ळो. येत्या 2-4 दिसां भितर हांव उपमुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस हांची भेट घेतलो. हे शिवाय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी अमित शहाची लेगीत भेट घेतलो अशी माहिती दिल्या.
शिवसेनेचे फुडारी संजय राऊत हांची ईडीन केल्ली अटक बेकायदेशीर आशिल्ली हे न्यायालयाच्या निवाड्या उपरांत स्पष्ट जालाच, पूण तेच बरोबर केंद्रीय यंत्रणा केंद्र सरकाराच्या इशाऱ्या प्रमाण काम करता हे लेगीत स्पष्ट जाला अशें विधान शिवसेनेचे पक्षप्रमुख उद्धव ठाकरे हाणें केलां. सद्याच्या सरकारा आड सगळे विरोधक एकठांय आयले उपरांत हे सरकार जाग्यार येतले अशें विधान ताणें केलां. केरळ सरकारान राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान हांकां राज्य विद्यापीठाच्या कुलपती पदा वयल्यान काडून उडोवपा खातीर अध्यादेश काडपाचें थारायलां. राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान आनी LDA सरकार हांच्यांतलो संघर्श वाडल्या उपरांत बुधवारा जाल्ल्या केरळ राज्य मंत्रिमंडळाच्या बसकेन हो निर्णय घेतला. विद्यापीठांच्या कुलगुरूच्या नियुक्तेन राज्यपाल खान हाणें हस्तक्षेप करून राज्यपालांनी 10 कुलगुरूंक आपलें पद सोडपाक सांगिल्लें. केरळ सरकाराच्या ह्या निर्णयाचेर दाव्यो संघटना पक्षांच्यो संघटना आनी काँग्रेसीन स्वागत केलां. जाल्यार केरळ सरकार हे सडबुद्दीन वागता अशें म्हणीत भाजपान केरळ सरकाराच्या ह्या निर्णयाचेर टिका केल्या. वन नेशन वन इलेक्शन ह्या वेंचणूक आयोगान मांडलेल्या विचाराविशीं महाराष्ट्राचे उपमुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस हाणें स्वागत केलां. ही पद्दत चालीक लायल्या उपरांत एकाच वेळार मतदान करपाक मेळटलें, तशेंच परत परत आचारसंहिता लावची गरज पडची ना. वेंचणुके खातीर येवपी खर्च लेगीत वाचतलो अशें फडणवीस हाणें म्हणलां.